हंगा ती स्वाडी खातीर आनी आमी श्यामाचो प्रकाश मुखर्जी स्टेडियमान तेंची तयारी चल्ली म्हणून बेश्टे पळोवपाक आयलो. मॅडम जेनेकर मंसरांतली येवंक सोदताली पूण आमचें तें आयज कॉर्डिनेशन जावंक ना. हें चालू जावपाचे पयलीं मॅडम मंसरांत आनी हांव परत एकदां येवन ते सगळे जाग्यार हा पळोवपाक म्हूण आयिल्ले. आमचे डायरेक्टर हेल्थ सर्विसीस, डेप्युटी डायरेक्टर हेल्थ सर्विसीस, आमचे डॉक्टर्स आनी डेप्युटी कलेक्टर आनी रेवेन्यू डिपार्टमेंटाचो सगळो स्टाफ आनी इतर डिपार्टमेंटाचे स्टाफ जे सहकार्य करता आनी बरे पैकी अरेंजमेंट केल्ले आसात. आनी म्हाका दिसता ज्या तरेन अरेंजमेंट केल्या ते आमी एक समाधानी अशें ट्रिटमेंट आनी बरे पैकी ट्रिटमेंट आमच्या पेशंटाक कोवीड केअर सेंटरच्या माध्यमांतल्यान गावतले. पूण हें चालू जावपाच्या पयलीं मॅडम वांगडा परत मॅडम मॉन्सरा वांगडा परत एकदां येवन कितें जर कमी जास्त कितें आसा तें करपाक जाय जाल्यार तें करपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो आनी हें बेगीन बेगीन सुरू करपाची गरज आसा.